म्हापसर राज रौनक इमारती भितर रजमी राजेश नार्वेकार हांच्या मालकीची सुवाती वेल्या गोवा बागायदर संस्था भाड्याच्या तत्वार वेवसाय करता. हे संस्थेक पालिकेन 100 चौकण मीटर मेरेनची सुवाती भितर वेवसाय करपाचो परवानो दिला, पूण तांणी सगळे नेम फाट्यार मारून माळो आनी फुटपाथ धरून सुमार 1,000 चौकण मीटर जाग्याचेर अतिक्रमण केला. हे विशीं आरटीआय कार्यकर्तो आनी म्हापसा पिपल्स युनियनाचो फुडारी तशेंच सिद्धी नायक हाणें कागाळ केल्ली. सुमार 2.5 वर्सां ह्या प्रकरणाचेर पालिकेन सुनावणी जाताली. हालींच सिताराम सावळ हाणें म्हापसा पालिका मुख्याधिकारी म्हणून ताबो घेतकच हाचेर निवाडो दिला आनी हें अतिक्रमण मोडून उडोवचें असो आदेशूय दिला.